फाटल्या 24 वरांत राज्यात 9.26 इंच पावसाची नोंद झाल्या. 1 जून ते 7 जुलया मेरेन गोयांत 57.67 इंच पावसाची नोंद झाल्या. गोयांत आतां मेरेन पडिल्लो पावस पळयलो जाल्यार सरासरी परस 23% चड पावसाची नोंद झाल्या. आयतारा उटंगराच्या पावसान गोयांक शेपलावन काढले. ताचो सगळ्यांत चड फटको राजधानी पणजेक सोसचो पडलो. आयज सकाळी हवामान खात्यान जारी केल्ले आकडेवारी प्रमाण फाटल्या 24 वरांत पणजे 360.8 मिलीमीटर पावस पडलो. काल गोयांत नोंद जाल्लो पावस ह्या सिझनांतलो सगळ्यांत चड पावस आशिल्लो. फाटल्या 24 वरांत गोयांत सरासरी 336 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली. ह्या सिझनांत हाचे आदी 8 जुनाक 96 मिलीमीटर पावस पडिल्लो. गोयांत आतां मेरेन एकूण 1465 मिलीमीटर म्हटल्यार 57 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सरासरी परस हो पावस 23% चड आसा. काल गोयांत पावसान कंप्लीट झोडपून काडलें. इतलो पावस गोयांत पडलो आनी हेवी पावस आशिल्लो. आनी आयज आमी रावताले की कितलो पावस रिकॉर्ड जालो हें पळोवपा खातीर. आयज सकाळी IMD फिगर्स आयली आनी त्या फिगरा प्रमाणे सगळ्यांत चड पावस पडला तो पणजे शहरान. रिकॉर्ड पावस म्हणपाक शकता आमी. 360 mm इन 24 अवर्स इतलो पावस पणजे आनी लागसारच्या एरियेन भितर पडलो आनी हो आमी रिकॉर्ड म्हणपाक शकता. आनी ताजे फाटोफाट आमी जर फिगर्स पळयत जाल्यार हो चड पावस काल पडला तो मॅक्झिमम पावस नॉर्थ गोवान भितर चड पडला आनी साऊथ गोवा कंपेरेटिव्हली कमी पडला. कारण पणजे सगळ्यांत चड पडलं. ताज्या नंतर आता ओल्ड गोवा 333 mm पावस ओल्ड गोवाक पडला. मागीर तिसरो नंबर येता म्हापशां 297 mm पावस पडला आनी मागीर पेडण्या 245 mm पावस पडलो. सो अशे तरेचो हेवी पावस ह्या एरियांनी नॉर्थ गोवाच्या एरियांनी पडला आनी साऊथ गोवा कंपेरेटिव्हली कमी आसा. कारण सगळ्यांत कमी पावस काल पडला तो केप्यां 175 mm पावस, फोण्या 190 mm पडलो आनी काणकोण 190.6 mm आनी मडगांव 206 mm पावस पडला. सो हो हे साऊथ गोवाची सेंटर्स आसा थंय कंपेरेटिव्हली कमी पावस पडला. हो पावस फाटल्या 24 वरांत म्हणजे काल 8:30 सकाळचे 8:30 ते आयज 8:30 ह्या दरम्यान जो रिकॉर्ड केला तो पावस आसा. आनी एवरेज हाजी काडली जाल्यार 236 mm पावस गोंयची एवरेज आसा. काल 24 वरांत रिकॉर्ड जाला आनी ही एवरेजीचे नंतर हो रिकॉर्ड पावस. कारण हाजे पयलीं ह्या सिझनांत मॅक्झिमम जो पावस पडिल्लो तो 96 mm पावस पडिल्लो जो 8 जुनाक पडिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV.